Vasco MD Krishna Salkar praised the Goa police for swiftly cracking the minor dacoity case, crediting PI Vaibhav Naik's leadership for the arrest of 6 accused. Here is the Chief Minister to honor the team on the Goa Liberation Day. खूप बरं दिसता की आज आमच्या गोवा पोलिसांक म्हणजे व्हॉट वॉज अकॉर्डिंग टू ऑल अदर्स इम्पॉसिबल केस आणि पुलिसाचेर डाग दवरिल्लो आमी इनएफिशियंट इतले म्हूण तांकां हें केल्लें तांणी आज एक ब्लायंड केस जी आशिल्ली ती आज क्रॅक केल्ली आसा. सो त्या खातीर सगळ्यान पयलीं हांव आमच्या ऑनरेबल CMA बरोबरूच आमचे जो DGP आसा आलोक कुमार सर तशेंच IGP आमची वर्षा शर्मा DIG आमचो चौरसिया मागीर टिकम सिंग राणा जो SP आसा आमचो DYSP गुरुदास कदम मुरगांवचो PI जॅकी शरीफ आनी आमचो वास्कोचो PI वैभव नायक आनी तांची पुराय टीम जी ह्या इन्व्हेस्टिगेशनान आशिल्ली जी धरपाक आशिल्ली हांव तांकां सगळ्यान पयलीं कॉंग्रॅच्युलेट करता. अशी जेन्ना खंयची केस जाता तेन्ना खंय तरी सरकाराचेर तर दबाव आसतात पूण लोकांचोय बी खंय तरी कॉन्फिडन्स मातसो लो जाता आनी आज ही केस आमी पयली की ब्लायंड केस आशिल्ली म्हणजे खंयचेच सुराग म्हणटा तशें मेळनाशिल्ले तांणी हेल्मेट घाल्ले कांयच कळनाशिल्लें अशी ब्लायंड केस आसतना पसून 6 दिसां भितर ही क्रॅक करप इज नथिंग शॉर्ट ऑफ अ मिरेकल एंड इट शोज हाउ एफिशियंट आवर गोवा पुलीस इज. आज टेक्नॉलॉजीचो फायदो घेवन आपले एफिशियन्सीचो फायदो घेवन आज खंय तरी ह्या 6 डेकॉयटांक तांणी आज धरले. हांव मुद्दम स्पेशली हांव देव बरें करूं म्हणटा ह्या सगळ्या DIG आसून DIG IGP टिकम सिंग राणा हे सगळ्यांनी बरें काम केलें. मुरगांवचो PI ताणेंय बरें काम केलें पूण सगळ्यान स्पेशल मेन्शन इज फॉर आवर वास्को PI वैभव नायक हू इज स्टील कॅम्पिंग. खरो म्हजी आज तुमी म्हाका विचारता पळय खरें फाल्यां तुमी तो येतकूच विचारपाचो कित्याक आज तो थंय अजून कॅम्प करत आसा. 6 डेकॉइट्सांक धरपाची मोठी जबाबदारी म्हाका दिसता गोवा पुलिसान आमच्या वास्कोच्या PIचेर दिल्ली आनी तो आपली टीम घेवन पुराय टीम घेवन थंय गेलो तांणी कॅम्प केले. ज्या प्रमाणे आमकां कळटा म्हणजे हाफ पॅन्ट घालून बनियाना घालून लिपून रावन खंयच्या गाड्यार बसून म्हणजे फिल्मान आमी कशें पळयता तशें पळोवन रातचे म्हणजे रात्री म्हणजे देर रात्री बसून थंय कॅम्प करून ह्या सगळ्या 6 डेकॉइट्सांक धरपाचें मोठें काम म्हाका दिसता आमच्या वास्कोच्या PIन केलां आनी आय प्रेज एवरीबडी ऑल कनेक्टेड रायट फ्रॉम DGP टू द हवालदार टू द कॉन्स्टेबल सगळ्यांनी जितल्याय जाणांनी ह्या केसीन आपलो हातभार लायला तांकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेट आनी परत एकदां ऑनरेबल CMA कडेन मागता की आमचो 19 डिसेंबर रोखडोच येता त्या 19 डिसेंबर ह्या पुराय टिमींक तुम्ही फेलिसिटेट करचे तांकां मेडल्स दिवन तांकां फेलिसिटेट करचे जाणे करून पुराय गोवा पुलीस जे गोंयान आसा तांचें मनोबल वाडटलें आनी ऑपोजिशनाकूय ही मेसेज वतली की वॉट आवर गोवा पुलीस इज.